लोक कळून आपण द्या पेज मागची सारखी फाटली पेज फुटा वाटे आम्ही जे कन्सर्न बरयला पळय तितूंतले म्हाका दिसना तरी एक तरी कितें तरी इम्प्लिमेंटेशन जाला काय ना. सो आमकां थोडे आन्सर्स जायचे कळ्ळें. आमी खूब पाशस काडले म्हापशा कडेन कळ्ळें. आनी तुमच्या हितून म्हाका दिसता तुमचे सेकेंड टायम टर्म आनी आतां इतल्या वर्सान आमकां दिसलें की तुमची संगीत खुर्ची चालूच आसता ती कामां जायना कळ्ळें. तितूंतली खुबशीं कामां आसा पळय ती बाजार जे एसोसिएशन आहा मार्केट एसोसिएशन मर्चंट तेंच्यानी तुमच्या कडेन कन्सर्न दिला ते आमच्या कडेन एप्रोच जाता बाकीचे सिटीजन एप्रोच जाता आनी आयज जातले फाल्यां जातले पण दीस इज टू मच. ज्या तरेन तुमी इल्लिगली NOC दिवपाक लागल्यात पळय गाड्याक शॉपाक कळ्ळें त्या खातीर जालें. आनी ते आतां तुमी संडे कितें जालां तें पळयलां. म्युन्सिपाल्टीचो खंयचोच मनीस थंयसर पावोंक ना खंयचो कावन्सिलरान पुलीस यंत्रणांक फोन दिवंक ना. आनी तो जो सोरोप येवन जे आतां हे गजाल ही आतां गजाल आमच्या पत्रकार भावान आनी स्पेशली म्हाका दिसता शेखर नायकान जे आयतारच्या आनी बाकीच्या चॅनलांनी काडले कळ्ळें. सो तुमी हेचेर कितें एक्शन घेतलें. आतां जालें ऑलमोस्ट संडे जालें संडेच्यान आतां 4 दीस जाले तुमी असले इन्सिडंटाचेर कितें एक्शन घेतलें. गार्बेज जी काडपाक जाय तशी जायना काडून कळ्ळें. आतां सुद्दां तुमी रावंड मारशात कळ्ळें तुमकां म्हाका दिसता 10 ट्रक तुमची गार्बेज मेळटा कळ्ळें. स्पेशली बस स्टँडाचेर जे लोक रावतात ते थंयसर आतां हेचेर म्युन्सिपाल्टी कितें एक्शन घेता जावं कितें तुमचें कलेक्शन कितें ट्रक ना काय इनसफिशियंट फंड आहा कितें आहा तें तुमी सांग. तुमी बाकीचे गार्बेजचे सगळ्यांचे पयशे कलेक्ट करतात कळ्ळें. ऑलमोस्ट वाडयल्ले आसा. सो हो इशू फक्त त्या दिसाचोच न्हू तो इशू इज अ कंडेनेबल सारको. तेचेर तुमी कितें एक्शन घेतलें तें हांव नकळो. आनी तुमी आतां जे सगळें चालू आहा मर्चंट बाजारान चालू आसा घरांनी म्हाका दिसता वाटेक हायवे कशें म्हणजे जे बायपास इंटरनल रोड आहा पळय थंयसर हायवेच्या हांव उलयतना हायवेचे पाड घातलेली आहा. इंटरनल लोक जे रावतात थंयसर अजून गार्बेज हे आसा. गार्बेजचे व्हडले कितें उलयतात. म्हापसा पार्किंग सारकी जायना रोड खणटात तेचेर म्युन्सिपाल्टीची डिपार्टमेंट टेक्निकल डिपार्टमेंट आहा ते लक्ष दिना. म्हापसान व्हडलो जाता आसा तुमकांय खबर आसा की म्हापसा हें सगळे म्हणजे नियरबाय पंचायत आसा ऑर आनी कितें आतां सगळे लोक म्हापशान येता हेजो बार्देसाचो मुख्य सिटी आसा. म्हणजे की थंयसर स्कूल्स आसा कॉलेजीस आसा डिपार्टमेंट्स आसा प्लस मार्केटूय आसा. म्हणजे की सगळे लोक हांगासर येता शॉपिंग करता स्कुलांतली वेस्ट जाता सगळे जाता. तितून आमकां अरावंड आमी ड्राय वेस्ट जाता 10 टन आमी दिसाक काडटा. 10 टन ड्राय वेस्ट प्लस 4 टन आसा म्हणजे डिटेल्स ओके 8 टन ही वेट वेस्ट वयता आमची वेट वेस्ट ही सारकी डायरेक्ट सालिगांव वयता. आनी कलेक्शन आसा ते आमचे कलेक्शन पॉयंटार जाता प्रत्येक. म्हणजे आतां तुमकां खबर आसा की इशू कितें जाला तो वयर आसगांव प्लांटाचेर आमचे आतां थंयसर डंपींग जायना कांय जायना म्हणून आमी अशी एक प्रोसिजर स्टार्ट केला की डोर टू डोर कलेक्शन हें जातातूच. मागीर सकयल येता परत मागीर थंय आमचे कलेक्शन पॉयंट आसा पळय थंय सेग्रिगेशन जाता. कोणी इवन ब्लॅक स्पॉट क्रिएट केल्ले आसा पळय थंय सुद्दां आमचे सेग्रिगेटेड आमी करपाक आमी मनीस घातलेले आसा. ते सेग्रिगेशन करूनच मागीर आमी ते आमच्या मेमाऱ्या प्लांटार व्हरता. थंय व्हेल्या उपरांत ती परत सेग्रिगेट जाता ती डिफरंट गजाल आसा. पण आमी
ही वेस्ट आसा पळय ती ड्राय आनी वेट आसा पळय ती सेग्रिगेटेड फॉर्मानूच आमच्या एक तर सालिगांव प्लांटार वयता नाल्यार MRF प्लांटार वयता. त्या प्रमाणे आमी सगळ्याक हे डिप्लॉय केल्ले आसा आमचे जे लेबर्स आसा पळय ते. जाता कितें आमी आतां सकाळी केलें क्लियर केलें जाल्यार लोक हाडून थंय डंप करता. आमी लोकांक कितले रिक्वेस्ट केले की डंपींग करूं नाका, आमचे लेबर्स आसा रोड कलेक्शन जाता तांकां हाडून तुमी दिया, तेंचे कडेन दिया. डंप करपाचो इशू कितें आसा, कित्याक दिवपाक जाय. इवन चिकन वेस्ट आसा पळय तांकां सुद्दां आमी मिटींग घेवन सांगलेलें आसा की आमचे कडेन आतां प्रोविजन ना ते डंप करपाक, आमची सायट बंद जाल्ली आसा म्हणून आमी सांगलें तुमकां एग्रीमेंट करा कोणा कडेन बायोटिका कडेन, कित्याक गव्हर्मेंट अप्रूव्ड हें आसा आतां तेजे कडेन तेंय करंक तयार ना म्हणून आमी कशें कितें करपाचें तुमीच सांगा म्हाका. कोणाच्या सकयल्या वटेन एक रोड आनी बाकीचे खुबशे आसा ज्या कडेन कितें जाता हे ड्राय वेस्ट उडयतात लोक, ओके उडयतात थंय कॅमेराज आसा. तुमी कोणाचेर तरी एक्शन घेवंक जाय न्ही. ते कॅमेरा काय शोभेक लागना, एक्शन घेया मागीर उडोवचें ना. मागीर थंय कितें जाता थंय कचरो आशिल्ल्या कारणान जे चिकन वेस्ट आहा पळय चडशी चिकन शॉपां तुमकां पळय खबर आहा ते की प्रॉब्लम कितें. चिकन शॉप्स आसा पळय ते हाडटात आनी थंय वेस्ट उडयता. तो तस्सो थंय कुसता तर ताका किडी जाता. आतां अर्दो रोड आसा पळय तो तातूंत व्यापला. पण तांकां डंप करपाक आमी सांगना ना, आमी म्हणटा बायोटिका. ना पूण तुमी एक्शन घेवंक जाय न्ही तांचे. आतां ते तांकां टायम दिला ना तुमी तांचे स्ट्रिक्ट एक्शन घेवंक जाय चिकन शॉपांचेर. जेन्ना कॅमेरार दिसता की कोण चिकन शॉप आलो थंय येवन उडयता तुमी ताजेर एकल्याचेर एक्शन घेत सगळें उगी जातलें. एक्शनूच घेना जाल्यार कित्याक जातलें. तो कॅमेरा कित्याक लायला तर. अरे तो कॅमेरा लायला दिसपाक म्हणजे कॅमेरार ते कॅप्चर जाला कोणें उडयला तो. आनी थंय वयल्यान आसा फ्रॉम 5,000 to 25,000 फायन म्हणून एटलीस्ट 5,000 तरी मार कोणाक तरी. तेच्या खातीर सुद्दां सुपरवायझरांचे आनी तांकां तेंचे कडल्यान घेतला आमकां रिकॉर्ड जाय पळय तो की खंयच्या टायमार डंपींग जाता, खंयच्या टायमार कशें जाता, खंयच्या टायमार लोक डंप करिना, खंयच्या टायमार लोक भायल्या हाडून उडयता म्हणजे स्कूल टायम हेच्या तशें आसता न्हू. तशेंच घेवन तांकां स्पॉटूय तेंच्यांनी प्रत्येकान आपापल्या सुपरवायझरान दिल्ले आसा आपापल्या वॉर्डान खंय डंपींग जाता पळय ते त्या प्रमाणे आमी 2 MI घालून आमचे शेखर नायक आनी एक आमचो नरसेवाक घालून आनी लिंक तेचो आमचो तिसरो दवरलेलो आसा त्या प्रमाणे केल्लें आसा. आतां हें इम्प्लिमेंट जातलें आनी जाता तितलें हांव ट्राय करता की बरें जावचें आनी म्हापशान लोकांनी डंप न करचें. कॉलनी हाऊसिंग बोर्ड कारवासवाड्यार तुमच्यो गाडी वयतात ते सेग्रिगेट जाता. फर्स्ट तुमचे पिकअपाचे लेबर जावन न्हू ते फर्स्ट प्लास्टीक आनी हे कलेक्ट करतात. रस्त्यान कोयरो जे पडटात पळय ते कलेक्ट कोणूच करिना. आनी जे एरियान तुमी होम डिलिव्हरी धाडटा पळय मनशाक तोय कितें करतात ते कार्टून्स मागीर ते प्लास्टीक ते सेपरेट बॉक्स करतात. थंय सकयल धुवेरान एक स्क्रॅप यार्ड थंय वचून सबमीट ते विकतात थंय वचून. पूण हांव कितें म्हणटा सुपरवायझर तुमी घातला ते MI घातला हांव तर केन्ना तांकां पळोवंक ना. डांगी कॉलनीन पळोवंक ना, हाऊसिंग बोर्डान पळोवंक ना, स्पेशली करासवाड्यार सुद्दां हांव पळोवंक ना. आतां हे तुमचे सुपरवायझर आहा ते कशें कितें तेंची कितें टायमींग आसा सायट विजिटार ते सायट विजीट करता की फस्ट हांगा म्युन्सिपालिटीन बसलेले आसता ऑफिसार. तेजेर प्रश्न ना. जाता गार्बेज 8-8 दीस तो उरता कळ्ळें उकलप जायना. आतां तुमी सांगलें कितें की तुमी ड्राय दिना. म्हाका तरी दिसना की एक 10% लोक म्हापशेचे ते ड्राय आनी हे दिवंक शकतात म्हणजे सेग्रिगेट करून दितात. हांवें पळयलां दितात. आमी ओवरऑल उलयतात तुमी जो जितलो गार्बेज व्हरता पळय तेचो अर्दो गार्बेज हांगा पडलेलो आसता. आनी ट्राय म्हणून कितें तुमी ट्राय करूंक सोदता. फक्त तुमी एक फंड येयले काय ना आनी एक समज तुमचो अभियान जालो जाल्यार फक्त तुमी पोस्टर मारतात पेंटींग करतात थंयसर 2 दीस दाखयले थंयसर कचरो उडयतात. आतां तुमी कितली फायन दिली म्हाका सांग आतां पर्यंत इतली. दोनूय MI हांवें विचारलेलें तर एकट्यान म्हाका सांगलें अरावंड 20,000 येयल्या म्हणून दुसऱ्याक विचारून पळय कशें आसा जेन्ना आमी डोर टू डोर कलेक्शनाची घेता पळय गार्बेज ते मनी सेक्शनान उलयत ना भायर उडयता पळय गार्बेज. तुमी म्हटलें सरावंडींग पंचायत आहा आनी कोण आहा अरे कोणूय आसूं तो तुमी फायन दिवपा जाय. आतां फायन घाला न्हू तुमी 10 जाणांक फायन घालता सगळे उगी रावतले. थंय घाण ती आमी घेवपाची. आनी बस स्टँडार जाल्यार तुमी ज्या कडल्यान तुमी शॉपार दिल्यात पळय लायसनां थंय जागो पळय थंय कितें चल्लां तें. आतां पयलीं म्हटलेलें 15चे 20 कावन्सिलर जाले उपरांत बरें कामां जातलीं म्हणून खंयच्या वॉर्डार म्हाका तुमी दाखया की गार्बेजाचो इशू ना म्हणून. आनी आतां परत 4 वर्सान तुमी सांगता की तो हो आमी कितले वर्सां पळयता. जे मिशन स्वच्छ अभियान म्हणून पंतप्रधान लायला ते फक्त त्या दिसा तुमी पेंटींग करतात खंय तरी झाडां लायता आनी काबार करतात. सो म्हापशेकारांक इन्वॉल्व कित्याक करना तुमी.
व्हॉलेंटियर कसले ते फाईन मारपाचे फाईन मारपाचे न्हू. ह्या हितून तुम्ही कमिटी भेटल्या पळय, एक तरी म्हापशेकाराची कमिटी काडा, दाखया तांकां सगळ्यांक आमी घेवन. तुम्ही म्हणटा सपोर्ट जाय, जेन्ना आमी सपोर्ट येतलो तर तुम्ही म्हणटा ते पॉलिटिकल इश्यू म्हणून कळ्ळें. तुम्ही तांकां इन्वॉल्व करा न्हू. मॅडम 2 years सांगता तुम्ही फक्त ते एक सिलसिल्याची काउन्सिलाची फुडल्यान दोन meeting garbage घेतात, area. resolution घेतात. सिलसिला बिल्डिंगाची फुडल्यान एक गार्बेज एरिया आसा. एक गार्बेज एरिया तुम्ही केला बस स्टँडाच्या भितर. म्हाका सांगात ते लॉक करून कित्याक करतात? हे दोन्ही सेक्शन कित्याक लॉक आसता सांग? सर्कल असतात ती स्वीपर देत होय, नाही, होय. सर्व इस्कॉलाकडे. वर काय येत नाही ती. Elected केली हा, पाहिजे. आमच्या वाड्यावर येत नाही, एक दिवस सुद्धा येऊ ना. आता दुसरे इलेक्शन येयला आहे परत. म्हणून तुम्ही फक्त मता घेवपाक येता ते काउन्सिलर असता ते मातशें तरी काम करून घेवपाक जाय. आनी स्वच्छ भारत म्हणटा ते स्वच्छ भारत हांव स्वता ते पोतये कचरो उडोवन पोल करून लायता. व्हिडिओ सुद्धा भुरग्यांक विचारत ते नवराचेर कोणाक सांगतलो म्हणले बेश्टे हे करायचे काम म्हणले. हांव कितले दीस न्हू. कितले दिसान आमकां म्हापशेकार तुमकां ऑटोमॅटिक इल्ले तुमकां सुदारणा दिसतली न्हू. ऑटोमॅटिक न्हू, हे प्रॅक्टिकल. ऑटोमॅटिक बटन करून काय जावपाना. पळय कशें आसा आतां ते प्रॅक्टिकल सुरळीत दिसता व्हरता नाल्यार फुडलें व्हरता आमी कितें करपाचें तें करता. पळय सुरळीत करपाक व्हरता तेन्ना आमकां कितें तरी प्रॉब्लेम येता ते आमकां सॉल्व करचें पडटा. हांव अशें म्हणटा ना. तुम्ही जे 100% आहा न्हू 25% कितें करून दाखय आमकां. बरें, बाकीचें बरें, हांव इवन सांगिना. इवन तुमी आतां 25% दाखय. मागीर आमी म्हणटा इवन- बाबा म्युन्सिपालिटीन चल एटलीस्ट तरी इलेक्शन लागीं येता म्हणून तरी केलें म्हणून आमी तें तुमकां इलेक्शन लागीं येता अशें ना. ना ना इट इज आमचो- मॅटर्स इलेक्शनाचे इलेक्शन मॅटर्स त्या लागीं खातीर येता अशें ना. पळय आतां कितें आसा आउटसोर्स ऑलरेडी आमचो टेंडरींग ऑलरेडी जाल्लो आसा. सिंगल टेंडर जाल्ल्या कारणान थोडे दीस डिले जाले. तो डिले जालो ते उपरांत मिटींग जाली तेजी ते उपरांत आमचें तें अप्रुवल जाल्लें आसा. तें एकदां इम्प्लिमेंट केलें की 10 वॉर्ड आमचे ऑलरेडी आउटसोर्स वयतले. 10 वॉर्डाचेर आमकां फोकस करून आमकां जाता तितले बाकीचे एक्स्ट्रा आमचे फोर्स उरतलो आमचो लेबर प्लस स्टाफ हे तांकां घालून बाकीची कामां करून घेवपाची पावसा गरज जातले आसा. पावसा पयलीं मातशें तरी जातले जातलें. मातशें आमकां घाण तरी दिसचें ना. हय जातलें. तुम्ही म्हाजी आता टीम घेवन जाता तितलें try तुम्ही करता. आता सेकंड टाइम हांगा येयल्या की आमी हांगा पळयता म्हापशां फक्त हांगा चल्ल्या कितें तुमचें मातशें शिफ्टिंग आसा. हांव तें कितें दोन shifting तुमी करपाचें आसा. पोर्टेबल तें दवरा. open दवरपाक जाय. पोर्टेबल Entry आसा दवरा. पळय ती open करपाक ती मातशें तेजें पोर्टेबल तुम्ही दवरिना कित्याक पोर्टेबल कित्याक दवरिना. आता खूप आयला आता आता ते इको इको फ्रेंडली फ्रेंडली कितले येयल्या न्हू दवरा न्हू ते एटलीस्ट विकांतसून 3दा तरी दवरा. एक शुक्रारचे तरी जायच न्ही. शुक्रार भरता ते म्हापशा. आमी जेन्ना हायजेनीक म्हणटा तेन्ना कांय ना. आनी स्पेशली म्हणजे जे फूड स्टॉल आहा ज्या तरेन हे चल्ला ते FDA भायरसून येवन रेट मारच्या पयलीं तुमी तुमचें तरी मातशें लक्ष आसूं जाय. लोकांनी बरें तरी जेवण खंयचे हांव नांव घेयना. आतां FDAन कितें जाणां रेट मारता यार्डान मागीर प्रत्येकाची जबाबदारी आसा. तेंची बी जबाबदारी कितले दिसा तशें तुमची ते आहा म्हणल्यार म्युन्सिपालिटी थंयसर हे मेन स्टेक न्हू. म्युन्सिपालिटी लक्ष दिना. कशें कितें आसा तेजें? त्यांचे काम ते करतात हय. आमच्याकडे ती टाकले टीम लागते वचून चेक ना ना चॅक करून हांव म्हणटा कितें आमकां कशें- आतां हे पयल्या फावट जावं ना. जेन्ना चॅक केल्यार तुमच्या कडेन येयल्यार तुमची शॉपान न्हू तुम्ही थंयसर मागीर ताका पोवंक जायना. यार्डान रिन्यू जाता पळय आमकां लागना यार्डाच्या उलयना यार्डाचे उलयना बाकीचे अलंकारा कडेन जावं सगळ्यां कडेन पळयात. आणि मॅडम रूल इश्यू म्हापशा म्हणटा तो पार्किंग जो म्हापशा आमच्या बाजारान आता पार्किंग करता पळय सगळे कशें करता ते पार्किंग स्ट्रीमलायन करूंक जाय न्ही. आता म्हापसा मार्केट म्हणटा सगळें मेन मार्केट मेजर मार्केट इन नॉर्थ गोवा. इवन सावथाचे लोक हांगा येता इश्यू पळय मार्केट. आतां पार्किंगेचो इश्यू कितें आसा आयज आमचे म्हापशेकार हांगासर आपले इश्यूज घेवन येयल्ले. भरपूर इश्यूज आसले तेंचे रिलेटेड गार्बेज रोड प्लस मायग्रंट्स येता ते मागीर ते इन्सिडंट जाला तो तेजेर सुद्दां आसले. तेजेर आमी तांकां जे आमी गार्बेजीक जे ऑलरेडी आमी इम्प्लिमेंट केला म्हणजे जे स्टार्ट केले प्रोसेस आमी स्टार्ट केल्लो आसा ऑलरेडी. सेग्रिगेशन प्लस आमी फायनींगेचें प्लस आमी सेग्रिगेटेड गार्डन वेस्ट सुद्दां व्हरपाक हें केलें. आमच्या ड्राय आनी वेट ही सेपरेटूय वयता सालिगांव धाडटा. सगळे चिकन वेस्टाकूय आमी तांकां ऑलरेडी हें दिल्लें आसा वॉर्निंग दिल्लें आसा की तेंच्यांनी बायोटिकाक तेंच्यांनी एग्रीमेंट करचें म्हणून तें सुद्दां आमी तांकां सांगलेलें आसा. आनी हो आमचो प्रोसेस आसा एज अ गार्बेजी रिलेटेड. आनी बाकीचे तेंचे आनीकूय इश्यू आसले लँड फिलींग आसा जावं मायग्रंट्स आसा मागीर ट्रॅफिकाचो आसा पे पार्किंग आसा ते सगळे इश्यूज तांकां आमी सांगले म्हणजे जे आन्सर दिल्ले आसा की आमी ऑलरेडी इम्प्लिमेंट केला ते म्हणजे फुडल्या मिटिंगेक आमचे पार्किंगेचो सुद्दां इश्यू आसा तो खंय सॉल्व जातलो एकदां हें केलें.
सो आणि दुसरें म्हणजे महिलाचे टॉयलेटीचे इश्यू रेज केला कितें जालें? तेंच्यांनी तेच म्हटलें की एज अ महिला म्हणून तुमी महिलां खातीर कितें केलां, पण आमच्या मार्केटान टोटल 3 सुलभ टॉयलेटी आसा मेन, आनी आमच्या म्युनिसिपल कावन्सिलाचे 2 आसा. एक आसा इन रिपेरींग म्हणजे कन्स्ट्रक्शन हातून आसा, आनी 3 आसा त्यो चालू आसा. पण तेंचें म्हणणें की महिलां खातीर सेफ अशें आसपाक जाय. पण इन केस कावन्सील आनी हे सगळे आमी एक डिसिजन घेवंक म्हाका दिसता अशें की घेवचें, आनी खंय एक जागो डेजिग्नेटेड आसा जाल्यार थंय ती पिंक टॉयलेट कितें तें फुडें महिलां खातीर करचें. आतां जस्ट 600 मिटर्स अवे फ्रॉम म्युनिसिपॅलिटी, जस्ट 600 मिटर्स अरावंड देर रोटरी क्लबाची गार्बेज आसा, तितून वर्म्स जाता, देर नो सेग्रिगेशन. आनी दुसरें म्हणल्यार थंयसर कंपोजीट कंपार्टमेंट बांदलेले आसा, ते फंक्शन आसा, जाल्यार कशे भाशेन सॉल्व जातलें प्रॉब्लम अशें जालें जाल्यार? तुमी आतां खंयसर म्हटलें आतां रोटरी क्लब रोटरी क्लब आसा पळय, थंय सेग्रिगेशन पॉयंट आसा तो सेग्रिगेटेड जावनूच आमच्या प्लांटार वयता. जे तरेन तांकां सांगलेलें पळय तशेंच आसा ते थंयसर. ते कितें आसा, थोडी ड्राय आनी वेट आसता पळय, थोडी ही आसा पळय ती वेस्ट आसता ती ड्राय हितून येना आनी वेस्टूय हितून येना, ती सेपरेट काडची पडटा, ती थंय वेस्ट आसा ती. कळ्ळें न्हू? त्या खातीर तो तुमकां वेस्ट दिसता, तो असो तो अनयूज म्हणजे तो हितूनय वचूं शकना, प्लांटारूय वचूं शकना, आनी तो वेटीनूय वचूं शकना, तसो वेस्ट आसा थंय तो. कंपोजीट बांदला ते तेजे ते यूज करता, ते थोडी वेस्ट येता पळय ती तेजेर घालून हे करून ते डिकम्पोज करता. जे जायते लोक हांगा रावता, स्ट्रीटार रावता म्हणटा, आनी खंयची NGO तांकां ते जेवण दिता? आतां एक्झॅक्ट हांव तुका सांगूं नको की खंयचे दिता ते, पूण थ्रू मिडियांत हांवें आयकलां की NGO खूब जाण तांकां जेवण दिता म्हणून ते मागीर थंय खंय तर तांकां एक दिसता न्हू आमकां मेळटलें जेवण म्हणून आमी हांगा रावचें अशें. आतां इतले इश्यू तेंच्यांनी रेज केला, तुमचे आतां एफर्ट कितें आसतलो ह्या फुडें? एवरी टायम ते येतात आनी तुमकां सांगता पार्किंग प्रॉब्लम आनी कंजेशन प्रॉब्लम आनी ट्रॅफीक प्रॉब्लम, कितलेच इश्यूज सांगतात, जाल्यार तुमी कशें कितें करतले? ऑलरेडी तेंच्यांनी जे इश्यूज आमचे कडेन मांडलेले आसा पळय, तेजो प्रोसेस आमी ऑलरेडी स्टार्ट केल्लो आसा. ते तरेन सगळे तांकां ब्रीफ केल्लें आसा. आतां एकूच इशू रिलेटेड टू ते फायनींग बी आसा पळय, ते सुद्दां आमी केल्ले आसा. बाकीचे आनी तेंच्यांनी गॅरेजीचे गाडयो लागता आनी कितें लागता रोड सायड, ते एक आमी तेजेर वचोंक ना. बाकीचे सगळे आमी इम्प्लिमेंट म्हणजे प्रोसेसान आमचे आसा. आतां लास्ट वीक आमी ऑलरेडी इम्प्लिमेंट केल्ले फायनींगेचे. आतां आमी ते 2 टिमी केल्या. आतां सारक्योच टिमी केल्या अलॉंग वीथ व्हेकल. तांकां कितें टीम जाय पडटा, कित्याक एक मनीस थोडे जाण आयकोंकूय पळयना. अलॉंग वीथ कॉन्स्टेबल आमी तांकां तशीच टीम काडलेली आसा. MI कॉन्स्टेबल, आमचे सुपरवायझर आनी हे इतली टीम आसतली. ही प्रत्येक हें आसा आमचो जे पॉयंट आसा, डंपिंग एरिया आसा पळय प्रत्येक वॉर्डान, थंय हेंचें सुपरविजन आसतलें. आनी ते मॉर्निंग सेक्शन 7 ते 10 आनी रातचें 7 ते 10 और 11 तशें तेंचो टायमींग आमी तांकां ऑलरेडी दिल्ले आसा, तशी ऑर्डर काडिल्ली आसा. त्या प्रमाणे इम्प्लिमेंट जातलें. हांव जाता तर इतलें हांव अपेक्षा करता लोकांनी की हें अवेरनस जावचें आनी लोकांनी न डंप करचें, आनी आमी जे प्रयत्न केला पळय तेजी सफलता खंय तरी मेळची अशी म्हाजी अपेक्षा आसा. जे सिटीजन आणि ऑल पॉलिटिकल पार्टीज स्पेशली म्हापशेकार म्हणून येयले हांगा. तुमी पयलें आसतलें की म्हापशान ज्या तरेन गार्बेज म्हणा, पार्किंग म्हणा, टॉयलेट फेसिलिटी, बेजीक नेसेसिटी ना. आनी गेल्या संडे जो इन्सिडंट जालो, सोरो पिवन बस स्टँडार सगळ्यांनी अंदाज उंदा केली, तेजेर म्युनिसिपालिटीचो कांय लक्ष ना. कळ्ळें? आतां आमी चॅरपर्सनाक टायम दिल्लो आमकां 3:30 आमी मेळ्ळे तांकां, आनी तेंच्यांनी सांगलें की आमचे हे चालू आसा, आमी कमिटी काडल्या, हे काडल्या, हे आमी पळयत आसा. पण आमी जाणा की हांगार फक्त कमिटी काडपूच जाता आनी हांगार फक्त इम्प्लिमेंटेशन कांय जायना. कमिटी काडप जाता, मागीर एक्स्ट्रा गाड्यांक न्ही बाकीचे शॉपकिपर्सांक NOC इल्लिगली दिल्ले वयता आनी गार्बेज हांगा वाडत आसा म्हणून. पण तशें जावं उपकारना म्हणून आमी एक दिलें. आमकां सांगलां की एका 1-2 म्हयन्यान आमी कमिटी काडल्या, त्या कमिटीन हे पण आमी पळयलां की म्युनिसिपालिटी फक्त कॅबिनान मिटींग चलता तेंची, झगडी जाता, हे कावन्सिलर आनी चॅरपर्सन फक्त चेंज जाता. इतलेंच फक्त म्हापसा म्युनिसिपालिटीचें काम चालू आसा सद्या पर्यंत. आनी आतां इलेक्शन येवपाक लागले उपरांत आतां मातशें खंय तरी क्लीन दाखयतले करपाक, आनी तेच्या उपरांत कांय जावचें ना. 8-8 दिसांची गार्बेज थंयच गेल्ली आसा. आमी तांकां सांगलां की कंटेनर व्हडले आसता पळय गार्बेजाचे, ते प्रत्येक म्हणजे गार्बेज कलेक्शनाक दवरीत जाल्यार त्या कलेक्शनूय बरें जातलें म्हणून.
गाडयो खंय तेंच्यो चलना, वर्कर्स खंय कमी आहा, अशे खुबशे रिजन आमकां सांगल्या. पण म्हाका दिसना आनी म्हाका उगडास येता की आदलो डेप्युटी CM आनी आमचे आमदार साक्षी डिसोजान सांगलेले 15चे 20 कावन्सिलर केल्ले तिणी सांगलें की म्हापशा सगळे कावन्सिलराक काम कमी पडटलें आनी जातलें म्हणून. पण आमी ते आमी हे कावन्सिलर जाल्या पळय ते फक्त खंय तरी आपल्या मायग्रंट्सांक म्हणा जावं भायले लोक येतात तांकां गाडे दितात, तेंचे हप्ते कलेक्ट करतात आनी चल्ला सगळें. कळ्ळें? अंदाजुंदाची कामां म्हापशा चल्ल्या ती आमी जावपाक दिवचे ना. तेंणी आमकां आश्वासन दिलां की एटलीस्ट जातलें. सेकंड थींग कित्याक म्हापसा जे टॉयलेट फेसिलिटी ना, पार्किंग फेसिलिटी ना, स्पेशली आमची महिलांक न्ही. कळ्ळें? त्या खातीर आमी तांकां सांगलां की आतांची टॅक्नॉलॉजी येयल्या, इको फ्रेंडली टॉयलेट्स ते तुमी घालूं शकता न्हू. ज्या जाग्यार फ्रायडे घाला नाल्यार विकांतसून 3दा तरी ज्या जाग्यार गर्दी जाता, टुरिस्ट येता, तांकां खंयचे लोक येता ते खंय वयतले, ती फेसिलिटी ना. आज आमी म्हापशेचे जे आमी रिस्पॉन्सिबल नागरीक आसात ते सगळे जाण मेळून आज चेअरपर्सन जे म्हापसा आसा तांकां मेळपाक आयिल्ले. विशय म्हापशान जो ज्वलंत सद्या आसा तो म्हापशा सारकी दुर्गंधी सगळे कडेन आमकां वता थंय येता. वता थंय गार्बेज पडिल्ली आसा. त्या गार्बेजीन ते सगळी वेट गार्बेज, ड्राय गार्बेज सगळी एके कडेन आसता. ताज्या खातीर रस्त्यार व्हेहिक्युलर ट्रॅफिकाची मुवमेंटूय कमी जाल्ली आसा आनी घाण सगळे कडेन जाल्ली आसा. म्हणून आमी तो एक विशय घेवन आयिल्ले. दुसरो विशय आमी घेवन आयिल्ले की म्हापशा पार्किंग समस्या जी कितलेशेच वर्सां जालीं हांगा पार्किंग समस्या आसा. आमी शुक्रारच्या मार्केटान वचत जाल्यार आमी पळयता की थंय जो चलता मनीस पेडेस्ट्रियन आसता तांकां चलपाक सुद्दां वाट मोकळी नासता. इतली गाडयो ज्यो आसा स्पेशली 2 व्हिलर 4 व्हिलर कशाय कशी पार्क केल्ल्यो आसता. आनी तिसरी गजाल म्हणटा ती ज्यो महिला आसा तांच्या खातीर कांयच टॉयलेट फेसिलिटी, बरी टॉयलेट फेसिलिटी, वुमन फ्रेंडली टॉयलेट हे म्हापशान ना. आनी हे सगळे आमी घेवन आज जी चेअरपर्सन आसा तिच्या निदर्शनाक हाडिल्ले आसा. आमी हांगा मुद्दम एक गार्बेज घेवन आयिल्ले, एक सिम्बॉलीक आमी तिच्या फुडें हाडिल्ले की अशा तरेचे गार्बेज हे सगळे म्हापशा भर आसा. आनी तुमी कितें करता काय म्हणून आमी प्रश्न जेन्ना ताका केलो तेन्ना तिणें एक थोडे आमकां गजाली सांगले की आमी हे आतां करपाचें आसा म्हणून. अजून मेरेन खंय ताणें कांय केल्लें ना हें तिणें सुद्दां स्पश्ट सांगलां. हाज्या फुडें करतले ते. आतां ते कितले करतले ते आमकां खबर ना, पूण तांणी आश्वासन दिवपाचें काम सद्याक केल्लें आसा. दुसरी गजाल जी म्हापशा गाजली पयर ती म्हणजे थोड्या भुरग्यांनी येवन बस स्टँडार धुमाकूळ घालो. आनी हो धुमाकूळ जो सोरो पिवन तांणी घालो तो कॉलेजीन एका फंक्शन आशिल्लें. थंयच्यान ते फंक्शन करून भायर आयले आनी ते येवन बस स्टँडार तांणी अक्षरशा सोरो पिवन डान्स करून धुमाकूळ घाल्लो आसा. आनी हे एक म्हापशेचें पिक्चर तांणी दाखयलें आमकां. जे म्हापशेकार न्हिदले तांकां उठोवपाचो तांणी यत्न केलो. कित्या खातीर? कारण म्हापशान आज जर आमी पळयत जाल्यार जे वेंडर्सांक ह्या म्युन्सिपाल्टीनी लायसन्सां दिल्लीं आसा. कारण पयर हो आमचो विजय भिके आनी ताजे बाकीचे जे काँग्रेसीचे वांगडी आसा ते एक्सायज डिपार्टमेंटान गेल्ले. एक्सायज डिपार्टमेंटाक तांणी हो प्रश्न केल्लो की तुमी अशे जळी मेळी जे बसता सोरो पिवपाक म्हापशा, कित्याक म्हापशा आज बार्रार खंय लोक येना. पयर उदो आमकां एक बारवालो मेळिल्लो तो म्हणटालो आपणे खंय बार बंद केलो. कारण म्हापशा खंय बार्रार तांच्या कोण लोक येना. कारण सोरो हो भायरूच अवेलेबल आसा. लोक जे होलसेलर आसा तांचे कडल्यान घेवन भायरूच थंय बसता आनी पार्ट्यो करता. आनी तांचेर कसलोच असो कार्यवाही आनी कसलीच तांचेर हे आमी चॅक म्हणटा पळय तेन्ना पुलिसूय दवरिना आनी म्युन्सिपाल्टीच्या जागेन बसता म्हणून म्युन्सिपाल्टी तांचेर कांयच चॅक दवरिना. म्हणून हे एक्सायजान येयले तेन्ना एक्सायजान सांगलें की म्युन्सिपाल्टी खंय तांकां NOC दिता आनी म्युन्सिपाल्टीन जर NOC दिवंक ना जाल्यार आमी कशें दितले काय म्हणटा ते लायसन्स. कारण हॉस्पिटलाच्या लागीं सुद्दां NOC दिल्ली आसा, शाळेंच्या लागीं सुद्दां NOC दिल्ली आसा. अशे प्रकार म्हापशा जाल्ले आसा. आनी जेन्ना थंय आमी उलयले तेन्ना आमचो बाब सुधीर कांदोळकर आसा ताणें तो विशय परत एकदां थंय सांगलो की ते कावन्सिलर जाल्ल्या कारणान तांकां ते सगळे घडामोडी म्हणजे जे फॉर्मेलिटी आसता म्युन्सिपाल्टीच्यो त्यो तांकां खबर आसा. सो म्युन्सिपाल्टी ही प्रोविजनल NOC दिता आनी मागीर ती फायनल दिता आफ्टर एक्सायज डिपार्टमेंट NOC. पूण एकामेकाचेर घालता ते. कित्याक एक्सायज डिपार्टमेंट सुद्दां NOC तेन्ना दिवंक शकता जेन्ना म्युन्सिपाल्टी प्रोविजनल दिता. म्हणून प्रोविजनल NOC ही म्युन्सिपाल्टीन दिवंक जायना हें आमी चेअरपर्सनाक सांगिल्लें आसा.
की तुम्ही प्रोविजनल एनओसीच दिवं नाका म्हणून, कित्याक आतां बार्रां खूब जाल्लीं आसा, त्या वाट्याची लायब्रऱ्यो घाला, लोक शिकतले ते बार्रां घालच्या पेक्षा. सो हांव कितें म्हणटा, ती लायब्ररी थंय वचूंक जायना, पूण बार्रां जायत आसा, सांजची बार्रां न्ही ती होलसेलर, धाकट्या गार्डांनी ते होलसेल सोऱ्यांक परमिशनां दिता. म्हणून हे म्हापशान बंद जावंक जाय. म्हापशानाक सांजचें वातावरण पळयत सगळे कडेन खंयी बाटल्यो पडिल्ल्यो आसता. हे पळय थोड्यो बाटल्यो आमी हांगाय हाडल्या, हो ढीक म्हापशेचोच, हो थोडो सामको कमी. सो अशा प्रकारे आसा. आनी तिसरी गजाल जी आसा ती आमची म्हापशा म्युनिसिपल मार्केटाची ती रस्त्याची समस्या. त्या फाटीं तो रस्तो खणिल्लो, आतां पावस येवपाचो जालो, तो रस्तो परत सारको करूंक ना, थंय खणिल्लीच परिस्थिती आसा. फाल्यां थंय म्हापशा पावसान चिखल जातलो मार्केटान. दुसरी गजाल थंय आसा ही पार्किंग समस्या. ताजेरूय तिणें आश्वासनां दिल्या. तिणें आमकां सांगलां की तांणी एक टीम कसली तरी केल्ली आसा आनी ती टीम आतां क्रिकेट टीम काय कितें अशें भिकेनूय ताका विचारलें. सो एक टीम केल्ली आसा आनी ती टीम करून खंय ती आतां सगळें इम्प्लिमेंट करतली. आतां अजून मेरेन आमी म्हापशान पळयलां गेली कित्येक वर्सां आमी म्हापशान पळयता, तो आमदार जावं, तो म्युनिसिपल कावन्सिलर जावं, जे सत्तेंतले उलयता, रुलिंगाचे म्युनिसिपल कावन्सिलर जावं, हे सगळे जाण आश्वासनां दिता पूण इम्प्लिमेंटेशन झिरो आसता. आज ती म्हणटा की आमी एक तयार फक्त तांणी पेपरार केला, ऑन पेपर केला. इम्प्लिमेंटेशन केन्ना करतले काय आमी तिका विचारल्यार तिणें सांगलें की हळू करून करतले. केन्ना ठळक अशें तिणें आमकां सांगूंक ना, पूण तिणें आश्वासन दिलां की बेगीन आमचें तें हें जें आसा इम्प्लिमेंटेशन तें जातलें. त्या आश्वासनार आमी सद्या तरी तूर्त विश्वास दवरता अशें तिका सांगिल्लें. आमचो अपेक्षा भंग ह्या तरेन चॅरपर्सनान करचो न्ही. आनी स्पेशली ती महिला आशिल्ल्या कारणान महिला खातीर बरो सुसज्ज असो वुमन फ्रेंडली टॉयलेट एक महिला आसा ह्या नात्यान तरी ती बांदतली अशें म्हाका आमी गृहीत धरया. आयज जो आमी म्हापसाचो इश्यू घेवन चॅरपर्सना कडेन सगळ्यांक आयकल्या. म्हापसाचो इश्यू फर्स्ट आहा पळय तो गार्बेज ज्या पद्दतीन जी कलेक्ट करपाक आमकां साधनां जाय, जे ट्रक जाय, ते हांगा ना, ते उपलब्ध नासल्या कारणान ही परिस्थिती जाल्ली आसा. म्हणजे ह्याच्या पयलीं आमकां प्रत्येक कावन्सिलराक एक दोन लेबर डेली येताले. त्या माध्यमांतसून आमचो कचरपट्टी जावं कचरगिरीच्यो बारीक कामां जातालीं. पूण ती पद्दत आतां ना. केन्ना एक बाबा येयले जाल्यार एक मनीस येता आनी एक येता लेडीज. तितून ही कामां जायना. आतां ट्रकाचे आमी हें करून फाटल्या दिसांनी जे ट्रकाचे इनॉग्रेशन केलें म्हणल्यार तें रजिस्ट्रेशन करूंक ना म्हणून बंद आसलो. 2 दीस जाले चालू. ही परिस्थिती आहा. हेका लागून ती गार्बेज आमची लिफ्टिंग जायना. तरी आसतना आमी खटपट करून जे सब रजिस्टराचेर थंय एक डंप जाल्लो, तो कित्याक लागून जाल्लो तो मिटींग घेवन आमी तो सॉल्व केल्लो आहा. पूण अशें सगळ्या कावन्सिलरांनी जर हें करीत जाल्यार तो प्रॉब्लेम सॉल्व जाता. मेन प्रॉब्लेम आतां जाल्लो आसा जो गार्बेज आमी कशी उखलताले आनी आसगांव डंप करताले, तशी गार्बेज उखलूंक मेळना. ती सायड आतां ते सायडीर ते एलाव करिना. जे आमी लँड एक्विजिशन करपाक ती फुडें येयल्ली, पयशे सुद्दां आमी भरलेले आहा, पूण ती गार्बेजीक लागून ते तर दिना जाल्यार आमचो तो हे चेंज करून बाबा ती अदर पर्पजाक ती जागा आमच्यान घेवं येता. थंय 20 लाख आमी भरलेले आसा. आनी आतां जी आमी गार्बेज आहा ती सेग्रिगेट करून आमकां सालिगांव धाडची पडटा. म्हणून प्रत्येक कावन्सिलरान बाबा ती खटपट करून डोर टू डोर आपल्या वॉर्डान सेग्रिगेट जाता जायना हे पळोवंक जाय. तरूच ते म्हाका दिसता सॉल्व जातले. कालूय एक इश्यू आसलो सिमेर, ते म्हाका फोन मारी, पूण हांव थंय गेल्लो. थंय बरी व्हडली रास आसली, डंप जाल्ली. पूण तांकांय सांगलेलें बाबा तुमी अशी हाडून जर गार्बेज दवरीत जाल्यार ती उचलून ते व्हरोंक शकना. म्हणून ती सेग्रिगेट करूंक जाय. पूण तिची काल हांवूय भितर इनवॉल्व जाल्लो आनी ती गार्बेज सेग्रिगेट करून थंयसरली साफ करून येला आनी तांकां इंस्ट्रक्शन दिलां बाबा तुमी गार्बेज ओलो आनी सुको दोनी सेपरेट दवरा, जेणे करून व्हरपाक बरें जातलें. तिसरें हें जालां म्हणजे आमचे कडेन जे लेबर आसताले, लेबराक प्रॉपर हें नासल्या कारणान जे थोडे कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस घेतात तांकां आदी आमी फिक्स जाताले बी म्हणून ते आशेन बरें काम करताले. पूण ती पद्दत ना आनी तांकां ते वेवस्थीत ग्लावज आनी हे न मेळ्ळ्या कारणान ते डोर टू डोर गार्बेजीक ते लेबर आहा ते शीक पडटात.
ही परिस्थिती आहा आणि थोडे काही आहा ते सोडूनही चालले पण हेचेर लक्ष ना आनी जाय तितले बाबा आमकां गव्हर्मेंट आमचे आहात कावन्सिलर आमचे जाल्यार ह्यो ट्रक फॅसिलिटीज आनी ह्यो आमकां मेळपाक जाय पूण त्यो जाय तश्यो मेळना म्हणून वचत थंय डंप हो आसा आमी परत परत रिक्वेस्ट करून येयली जाल्यार 15 दिसांनी जाल्यार म्हयन्यान एक गाडी धाडटात पूण तितून ते 2-3 ट्रिपी भरून काय वॉर्ड म्हाजो साफ जायना तरी आमी खटपट करतात. दुसरी पार्किंगची गजाल म्हटली पार्किंगचे आमचे प्लॅनिंग जाल्ले आसा ऑलरेडी एक्झिस्टींग बस स्टँड आहा थंयसर 400 4 व्हिलराचे पार्किंग पास केल्ले आहा. एक्झिस्टींग बस स्टँड फुडें शिफ्ट जावपाचो आहा थंय बस ते लेवल करून ते टेम्पररी कितें केलां पूण ते ऑलरेडी प्लॅन जाल्ले आहा पूण हेचेर लक्ष आमच्या फॅमिलीचें ना म्हणून ती म्हापशाची दुर्दशा जायना. अजूनही पळोवचें ती फायल पास जाल्ली आसा पण ते काय करपाक फुडें सरना. दुसरे टॉयलेटचे म्हापसा हे लो लाईंग एरिया आसल्या कारणान तेवटेन म्हापसाचे जे एक्झिस्टींग टॉयलेट आहा जे आमी सेप्टीक टँक आनी सोप पीट घालता पूण 1 मीटर डीप खोलाय मारली की उदक मेळटा तेतून पाणी सोक जायना प्रॉब्लेम सॉल्व जायना. चडशे ह्या पळय ही घाण आजून पासून ती रिवर तार थंय वयता. जी सिवरेज आमची सिस्टम घातलेली आहा आतां हालीं चालू जाला हांवूय फाटल्यान लागून म्हाजे आमच्या वॉर्डार आनी काम चालू दवरलें 2 म्हयने जाले ते कनेक्शन दिवपाचें चेंबर बी बांदपाच्या घटपटीक आहा पूण तर त्याच्या फाटसून लागात आनी बेगीन जर सिवरेजचो प्रश्न सोडयत जाल्यार आमचे टॉयलेट जे म्हापसा मार्केटान आहा जावं ते बंद आहा थोडे आनी कितें हे चालू जातले आनी सगळी घाण आहा ती ट्रीट जातली. इवन आमकां फुडें सुद्दां चवथीचो प्रश्न येता ते गणपती विसर्जन सगळी घाण आमी म्हणटात थंय वयता ती बंद जातली अशे प्रश्न आहा पूण हे सगळ्यात एमएलएनूय हेतून लक्ष घालपाक जाय. आतां हातूंत एकल्यान म्हाजे पुरतें लक्ष घालूनय जायना पूण आमकां जाय तशें सफिशियंट मनीसूय मेळना आनी काम जाय. आतां रिक्वेस्ट केला चेअरपर्सनान खटपट केल्ली आहा म्हाजो सपोर्ट आसतात आमी आहा कित्याक आतां काल सुद्दां पळय तेंच्यांनी आपयलो हांव खोर्ले शिमेर गेलो तेंचो प्रश्न सोडयल्लो आहा म्हाज्या वाड्यार थंय म्हणलें ते बरें मागते आसले बाबा चलयो तशें कांय ना खंयसर आमी आमची सिटी म्हणून आमी क्लीन दवरपाकूच जाय आनी म्हापसा मार्केट हे पोर्तुगेज टायमावले मार्केट तेका ज्यो एम्युनिटीज जायो त्यो दिवपाक जावं ते सगळे प्लॅन केल्ले आहा पर्रीकाराच्या टायमार आनी आमचो फ्रांसीस डिसोजा बाबू सर त्या टायमार आनी ते जर फुडें व्हरात जाल्यार म्हाका दिसता कांयशे प्रश्न सुट्टले इवन पार्किंगचो प्रश्न सुट्टलो हेचेर जाती लक्ष दिवंक जाय आनी ही सिवरेज जी आहा पळय हेचेरूय लक्ष दिवन बाबा ते टायम बाउंड करून घेवपाक जाय तो सॉल्व जाता.